नमस्कार। हांव कार्मिना बारबोजा तुमकां हेराल्ड टीव्हीच्या कोबरा पुत्राक येवकार दिता। आयचो कोबरो आयकतल्यांक चवथीचे परबे निमितान खुशालबरीत आनी उर्बीबरीत गणेशाची परब आंवडेता। सोनवारा दीस दनपारां गोंयांतल्या बाळत्यांनी गणेश देवाक आपणाच्या घरांनी येवकार दिवन चवथीचे परबेची सुरवात केली। फुलां भेटोवन आनी पुजा आरती करून तांणी देवाक येवकार दिलो। वयर वेगवेगळ्या फळांची मातोळी आनी सकयल नेटवयलेल्या मोकरान गणेशाची मुर्ती दवरली। घोटायेचो दान दौलतीचो आनी बुदीचो देव आसलेल्या गणेशाची 1.5 दीस 5 दीस 7 9 आनी 11 दीस पुजा करतले। म्हजें नांव सूरज गरड। तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें आयज सगळे कडेन प्रत्येक घराघरांनी गणेशोत्सव साजरो करता। हो गणेशोत्सव साजरो करता आसतना प्रत्येक जण जे कोण कामां धंद्याक वेगळे वेगळे ठिकाणी आशिल्ले ते कितें आसा प्रत्येक गणपतीच्या निमतान घरान येता आनी घरान एक अशें सुंदर वातावरण जाता आनी एक माहोल निर्माण जाता आनी आनंदी जाता। तशेंच हांगा भजन आरती म्हणटा ते पारंपारीक पद्दतीन जाता। कोण घुमट आरती करता, कोण पेटी पकवाद हाचे तरेन करता आनी हो सार्वजनीक गणपती उत्सव साजरो करता प्रत्येक जाण आपल्या बरे तरेन साजरो करून ह्या गणपतीचो आशिर्वाद घेवन आपली फुडलीं कामां बरी तरेन जावची अशी गणराया कडेन हें करता, कितें करता आशिर्वाद घेता आनी फुडलीं कामां आपली जातली अशें आशा बाळगून फुडल्या वर्स आपले बरे भरभराटीचे जावचे अशें हें करून हो उत्सव मनयता। पहिले म्हणजे आम्ही 1 महिना पहिले आम्ही ह्या केरळी असता म्हणजे चालू करता आम्ही 1 महिने पहिले। जसे गणपती येतात, चतुर्थी लागीं येता तशी सजावट म्हणजे साफसफाई ही सगळी आम्ही करता वांगडी। म्हणजे खास करून पहिले आमचे 5 दीस असता। पहिले दिसा आमचो व्हडलो काका तो करता म्हणजे एका दिवशी खातीर आमचो दादा मी माझो बाबा खास करून म्हणजे 3 दिसा आमचा भजन असता। आता मेन आमचा त्याच दिसा असता फिक्स असता। ओके। कैलासपुरात हो देखावा केलेलो आहा। हो देखावा करताना म्हाका 10-12 दीस लागले। आणि कोणी हेल्प केलं तुका? चुलत भावान मंदार हरीश शिरगांवकर हे म्हाका खूप हेल्प केला। कितल्यान आसा? हांव 9th आनी विद्याप्रसारक हायस्कूल ह्या स्कुलान शिकता। दर वर्सा प्रमाणे हांवें धाकटोसो गणपती केला। प्रायझा बी केन्ना मेळ्ळी तुमकां? गेल्या वर्सा म्हाका गावलेले सत्पुरुष कल्चरल क्लब 2nd प्रायज गावलेले। म्हजो चेडो कौस्तुभ शिरगांवकर हो एवरी इयर अशे देखावे करता आनी आमच्या सत्पुरुष कल्चरल क्लब आहात तेंच्या मार्फत ताका प्रायजाय मेळ्ळेली आहात आनी सगळ्या पेरंट्सांक म्हाजी रिक्वेस्ट आहा की अशेंच आपल्या भुरग्यांक फुडें काडचे आनी जे तेंची कला आसा जी कला आहा ती तांकां अशीच तेंचेर दाखोवपाची दर वर्षी। अशेंच आमचो व्हडल्यांतलो व्हडलो एक सण गणपतीचो आनी चतुर्थी त्या खातीर तेणी आतां अंदूय हो पर्वत हें दाखयलेलो आहा कैलास पर्वत। तर लोकांक सगळ्या लोकांक आनी वाड्या वयल्यांक आनी सगळ्या लोकांक म्हाजी विनंती आहा की सगळ्यांनी येवन हेचो आस्वाद घेवचो। गोंयच्या नुस्त्या खात्याचो मंत्री आनी डायरेक्टर नॉर्वे भोंवडेक गेलोलो तेन्ना ताचे भोंवडेची वेवस्था गोंयचो ट्रॉलराचो धंदेकार मिंगेल रॉड्रिगीसान केली। ताचे भोंवडे खातीर ताणें पयशेचे भरपूर दुडू कोच्चिले।
रॉड्रिगीसा कडेन भरपूर ट्रॉलर आनी गोंयांत एक खासगी जेटी आसा. तो LED दिवे घेवन नुस्तें मारपाचे रितीक तेंको दिता. LEDचो विशय सद्याक उंचल्या कोटान आसा. मंत्र्याक आनी डायरेक्टराक नॉर्वे आसलेल्या भारताच्या एम्बेसेडराक भेटपाची आपणे वेवस्था केली म्हूण रॉड्रिगीस मोठेपणान सांगता. मंत्री आनी डायरेक्टरा सांगता मिगेलाचो पूत आनी हेरूय भोंवडेकार भोवंक गेलोले. Fisheries Minister Nilkan Halunker, Director Shamila Montero, the OSD to the Minister Prathamesh Tulaskar enjoyed a 5-day trip to Norway. They were accompanied by a team of private fishing stakeholders, including Rodrik's son, from February 26 to March 1st this year. The trip was organized by Miguel Rodrigues, a supporter of LED fishing. He is the owner of Jocons Marine Exports Private Limited and their companies and runs his private jetty, Mobrar Fisheries. Rodrigues prevailed upon the Indian Embassy in Norway to invite the Fisheries Minister of Goa and a delegation to Norway. The trip was officially sanctioned by the Government of Goa at taxpayers' cost after taking clearances from the Union Ministry of External Affairs. The delegation visited a fishing training school, aquaculture facilities, fishing vessels, construction yards, fishing vessel design company, and fishing vessel equipment and manufacturing enterprises. These are located in different cities in Norway. Miguel Rodrigues said, I asked the Embassy of India in Oslo to invite the Fisheries Department to participate in the India-Norwegian Business Seminar in the city of Kristiansand and southern Norway on February 29. When I was invited by the ambassador for the seminar, I told him that it is important to invite a government delegation to make it easy to implement what we discuss. He added, I paid for my trip and my son Joyson, who is also a fisherman. We did not go at the government cost. The government was invited because of me. Bureau Report, Herald TV. गोंयांत दोंगर कातुत्तात त्या विशयाचेर मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत आनी TCP मंत्री एकामेकाक गुन्यांवाची बोटां दाखोवपाचो खेळ खेळटात. TCP आनी IPB प्रोजेक्टाक परवानगी दिता, पूण झाडां कातरूंक मात परवानगी दिना अशें सांगून मुखेलमंत्र्यान बोल परत TCPच्या कोर्टान उडयलो. एक सारके 4 दीस जाले. ह्या विशया निमित्तान हे एकामेकाक बोटां दाखोवप चालूच आसा. हो विशय जे रितीन गोंयचो सरकार हाताळटा ताची एक्टिविस्टांनी आनी हेरांनी खोर टिका केल्या. Chief Minister Pramod Sawant and TCP Minister Vishwajit Rane seem to be passing the buck at each other as far as illegal hill cutting in Goa is concerned. Listen to the statements of Chief Minister and the subsequent statement of TCP Minister. And I have already written a letter to Honorable Chief Minister today to please instruct the respective officials. I have written, I just little draft करून आणि मुख्यमंत्रीकडे त्यांच्याकडे वेळ बी घेऊन त्यांच्याकडे पर्सनली मेळटलो की काही कडेन जे कितें अंदाजुंदी कोण तरी करता, जे कितें कोण विदाउट लॉ, विदाउट फॉलोइंग एनी काइंड ऑफ रूल्स रेग्युलेशन्स जे कितें करता तेजेर कारवाई योग्य ते डिपार्टमेंटान आनी योग्य ते ऑफिसरान करपाची गरज आसा. हिल कटिंगाची परमिशनां हांगासर म्हाका परत एकदां सांगता हांव, रितसर म्हणजे TCP आसत किंवा IPB आसत, जो कितें आपली परमिशनां सगळी म्हणजे कन्वर्जन करून कन्स्ट्रक्शन लायसन्स घेवन एखादो प्रोजेक्ट बांदपा खातीर परमिशन्स घेता पळय न्ही, ती परमिशनां आसा. हांगासर खंयसर तो वो दोंगर म्हाका कातरूंक जाय हेजें वेगळें परमिशन कोण दिना. प्रोजेक्ट डेव्हलप करपा खातीर रितसर प्रोसिजर्स कंप्लीट करून हिल कटिंग म्हणून वेगळें परमिशन कोण दिना, कोणूच दिना. कोण दिता? फक्त परमिशन केन्ना दिता सांगता, डेट इट इज एन रिस्की जर आसत जाल्यार डेप्युटी कलेक्टर दिता. So who is wrong? Are the illegal hill cutting cases that were reported in Goa legal then? Activist Swapnish Sherlekar explained what is going on. TCP मिनिस्टर ह्या दिसांनी प्रेस कॉन्फरन्स घेता तेन्ना आमचो मुख्यमंत्रीन जे डायरेक्शन डिसिजन दिल्लेलें आहा की तलाटी रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट वील टेक केअर ऑफ द हिल कटिंग, ताका म्हाजो पूर्णपणे समर्थन आहा आनी मुख्यमंत्री कितें ते बरोबरूच करतलो, आपूण तेंचे कडेन उलयतलो. हे स्टेटमेंट म्हटल्यार तो मजा पळयता. तेजें कारण कितें तें सांगता इश्टानो. हे आतां जेन्ना सरसकट खंयच्या डेव्हलपमेंट परमिशना वांगडा हिल कटिंगाचें परमिशन आसता म्हणून सांगता पळय आनी सेपरेट परमिशन दिना म्हटल्यार इश्टानो, घेयना म्हणूंक ना. कित्याक
दिवपाचे प्रोविजन आसा, दिवपाची सिस्टम आसा, पूण घेवपाची पद्दत ना, कोण घेवपाक वचना. कित्याक तर गोंयांत सद्याक रियल इस्टेट धंदोच चल्लेलो, गव्हर्मेंट खंय चल्ला तर हे चल्ला ते रियल इस्टेटाचे धंदे, गव्हर्मेंटांनी बसून आमचे ब्रोकरच बसलेले आहा, म्हणून सिस्टम आहा ती फॉलो जायना, ती कशी ती इश्टान आमी समजयता. While massive hill cutting continues to be done in various parts of Goa, the stand government has adopted seems to be emboldening the violators. It is the Town and Country Planning Department that issues the clearances for a project. Now, when the project is being presented for clearance, does not the Town and Country Planning Department visit the site? In my opinion, the clearances that are being given are given to a project at a particular land. If the land is hilly, how can the project be given permission? Therefore, we demand that revoke all these permissions immediately and then let us discuss and talk about it. Thank you. Hill cutting continuing even after a catastrophe in Wayanad shows that the authorities have not learnt a lesson from the incident. Bureau Report, Herald TV. गोंयचो मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत उलोवंक तयार आसा जाल्यार माडेची ओडचोन सुटावी करूंक जाता. ताका खुशी आसा जाल्यार आपणाच्यान कर्नाटकाच्या मुखेलमंत्र्याची प्रधानमंत्र्या सांगाता जमात घडोवन हाडूंक जाता म्हूण गोंयच्या काँग्रेस पक्षाची डेस्क इन्चार्ज आसलेली डॉक्टर अंजली निंबाळकारान सांगलें. पूण कर्नाटका पयलीं उदक दुसरे वाटेन वता तें बंद करूंक जाय म्हूण बीजेपीन सांगलें. कर्नाटकान उदक दुसरे वाटेन व्हरूंक जाता म्हूण गोंयचे मुखेलमंत्र्यान मांडून घेतलोलें अशें गृहमंत्री अमित शहान बोरगोट केलेलें म्हूण सांगून काँग्रेस पक्षान बीजेपीक तोंडभोर जाप दिली. इतल्या म्हणसर प्रभाव हो गोंयच्या मुखेलमंत्र्याक साल्वार करूंक बीजेपीन घडयला म्हूण फातोर्डेचो आमदार विजय सादेसायन सांगलें. मादई के लिए जब भी आपका गोवा का सीएम तैयार होगा, मैं जिम्मेदारी लेती हूँ हमारे सीएम को बिठाने की. प्राइम मिनिस्टर जी को मध्यस्थी करने दीजिए, उनके हाथ में है मादाई सेंट्रल इशू, तो प्राइम मिनिस्टर जी को आने दीजिए आगे. आपके गोवा सीएम को भी थोड़ा सा नेतृत्व करने दीजिए. हम मादाई इशू को सॉल्व करने के लिए तैयार हैं. तो सेटलमेंट हो सकता है आपके हिसाब से? अगर आई एम नॉट द अथॉरिटी इज द प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया, सीएम ऑफ गोवा एंड सीएम ऑफ कर्नाटका. ये तीनों का मीटिंग हो सकता है, करेंगे और इशू सॉल्व जरूर होना चाहिए. थँक यू सो मच. आज भारतीय जनता पार्टी गोंय प्रदेशच्या वतीन हांव तिका विचारूंक सोदतां की आज म्हादई विशय आसा कित्या खातीर? म्हादई विशय हाज्या खातीर आसा कारण कर्नाटकान निरंतर प्रयत्न केल्या की म्हादईचें आमचें उदक जें गोंयकारांचो हक्क आसा तें मलप्रभेन डायवर्ट करप. आणि जेन्ना हे प्रयत्न कर्नाटका सरकाराचे आसा, म्हणजे आज जेन्ना प्रवाहाच्या हाका सुद्दां म्हणजे जो तांणी रिपोर्ट दिला ताका सुद्दां आज विरोध करतात ते आमकां जाय तितलें उदक मेळना म्हणून. तर म्हाका दिसता चर्चा करूं येता, पण चर्चा करच्या पयलीं हे जे डायव्हर्जनाचे जे कर्नाटकाचे प्रयत्न आसा ते म्हाका दिसता थांबपाक जाय. आणि जर ते प्रयत्न थांबले, तांणी पूर्णपणे जर कर्नाटकान थांबयले जाल्यार भारतीय जनता पार्टी गोंय प्रदेशा वतीन आमी मुख्यमंत्र्यांक विनंती करतले की तांणी ह्या चर्चेक तयारी दाखोवची. जो आज विशय जो नवो ट्रिगर केला बीजेपीन तो म्हणल्यार म्हादईचो. आणि म्हादई वयल्यान आज ते काँग्रेसीक जे ब्लेम करपाक सोदता, म्हाका बीजेपीच्या कार्यकर्त्यांक, बीजेपीच्या लिडरांक आणि गोंयचे जनतेक एकूच याद दिन दिसता की 28 जानेवारी 2023 देशाचो गृहमंत्री होम मिनिस्टर जो अमित शाह आसा आनी जो बीजेपीचो नंबर 2 लिडर आसा, ताणें कर्नाटकान इलेक्शना कडेन वचून सांगलेले की म्हादई डायवर्ट करपाक गोंयचो जो मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आसा ताणें फूल कॉपरेशन दिलां म्हणून आनी ताणें सहमती दाखयल्या म्हणून आनी त्या खातीर तें स्मुथली जातलें. जाल्यार म्हाका दिसता गोंयकारांक आज याद करून दिवची आमकां पडली, कित्याक जेन्ना आज केंद्राक बीजेपीचें सरकार आसा आनी गोंयानूय बीजेपीचें सरकार आसा आनी कांय काळा पयलीं केंद्राक बीजेपीचें, गोंयान बीजेपीचें आनी कर्नाटकानूय बीजेपीचें सरकार आसलें, तेन्ना म्हादई बद्दल कांयच करूंक ना. आनी अशा वेळार जेन्ना हे तिनूय राज्यां, दोना राज्यांनी आनी केंद्राक बीजेपीचें सरकार आसलें आनी अमित शाहान लोकांक सांगलें की डॉक्टर प्रमोद सावंतान म्हादईचे विशयाचेर कॉपरेट करपाचें अश्युरन्स दिला. हाजो अर्थ कितें जालो? हाजो अर्थ म्हादई विकपाक डॉक्टर प्रमोद सावंतान अप्रुवल दिला
ना जाल्यार BJPच्या हांच्यांनी सांगचें की अमित शाह फटी उलयल्लो म्हणून त्या वेळार आनी अमित शाह फटी उलोवपाची संवय आसा म्हणून. तेन्ना प्रवाह म्हणटा तें एक ताणें हाडलें आनी प्रवाह म्हणटा तें म्हज्या कोतान गोंयच्या मुखेलमंत्र्याक साल्वार करपाक ताका एक बेजिकली गोंयकारांक हुडवींग करपाक एक इन्स्टिट्यूशन एक क्रिएट केलें आनी ताणें कितें सांगलें. फॉर एग्जाम्पल जुलय 2023 गोंयच्या मुखेलमंत्र्यान सारकें उदो उदो करून सांगलें की आतां प्रवाह म्हणटा तें जालें आनी म्हादय डायवर्ट जावची ना आनी कर्नाटका एक्सपोज जातलें. एक वर्सान सारकें कितें जाल्लें आहा. एक वर्सान मुखेलमंत्र्यान परतो स्टेटमेंट काडलो की कर्नाटका एक्सपोज जातली. आतां प्रवाहाची मिटींग जावपाची आहा, थंय इन्स्पेक्शन जावपाचें आहा आनी कर्नाटका एक्सपोज जातली. कितें जालें. इन्स्पेक्शन जालें, कर्नाटका एक्सपोज जाली ना ती जाली नाच. तांणी थंय मिटींग जी घेतली बेंगलोराक, थंय तांणी कर्नाटकाच्या हॉस्पिटॅलिटीक थँक्यू म्हणलें. गोंयकारांक फडको घालो की गोंयचे प्रवाह गोंयान जें ऑफीस केलां ताजे खातीर गोंयचे सरकारान 1 कोटी कितले तरी पयशे लाख दिवचे पडटा म्हणून ते आमचे पयशे गेले. आनीक फायनली जें कितें सगळ्यांक दिश्टी पडटा, जें मलप्रभा वचून तांणी पळयलें 6 जुलय 2024 तें कांय रिपोर्टाचेर एक उतर ना. हाचो अर्थ कितें. गोंयांतान हैदराबाद वचपी 3 वेगवेगळ्या विमानांचेर प्रोव्हिजन आनी एक्सायज खात्यान सोऱ्याच्यो 415 बाटल्यो सांपडायल्यो. विमानाचेर सोरो व्हरप हें कायद्या आड आसा. डेकान क्रॉनिकलान उजवाडा आयिल्ली खबरे प्रमाणे एक्सायज खात्याच्या अधिकाऱ्यांक ते विशीं भितरल्यान खबर मेळटच शमशाबाद आसलेल्या राजीव गांधी इंटरनॅशनल एअरपोर्टांतल्यान भायर सरतना त्या अधिकाऱ्यांनी प्रवाशांक सारकी तपासली. सांपडायल्लो सोरो 12 लाख रुपया मोलाचो आसलो. The excise enforcement team from Hyderabad seized 415 liquor bottles from passengers at Rajiv Gandhi International Airport, Shamshadabad. The passengers were travelling on 3 different flights. 12 cases have been booked against 7 persons for violating norms. They include P. Venkatesh, Sriram and G. Shravan, all natives of Jagtial, M. Ramakrishnan of Karimnagar, C.H. Raji Reddy of Sidpet, Raghu Gowd of Sarumnagar and K. Harish Yadav of Mankiriya. As per rules, liquor from one state to another was not supposed to be bought. The 7 persons along with others went to Goa on a business trip. While returning to Hyderabad, they were found to be in possession of liquor bottles wrapped with bubble packing cover and hidden in suitcases, the excise team stated. Majority of the 7 persons were into business, but it is not clear why they brought the liquor. The excise official said they were not sure whether the bottles were brought for personal consumption or for selling them to persons known to them. Bureau Report, Herald TV. डेंगी आनी कॉलेराची पिडाक लागून 4 जाण मेले आनी सुमार 100 अधिकूच कामदारांक ही पिडा जाल्या म्हूण डोको दिवपाची खबर उजवाडा आयल्या. ते विशीं चवकशी करूंक मडगांवच्या डेप्युटी कलेक्टरान नुस्त्याच्या आनी भलायकेच्या अधिकाऱ्यां आनी गांवचे पंचायती आनी बोटीच्या दोनया सांगाता मोबरार आनी काडबोना भेट केलेली. त्या जाग्याचेर असलेले कुमाव मोडल्यात. चिखलाचें उदक जेवणा कडेन नितळसाण ना. 4 वर्सां उदीक बोटी थंयच्या थंयच सांडल्यात. ह्या सगळ्या कारणांक लागून ही पिडा जाल्या आनी शिंपडल्या म्हणटात. Basically, there has been complete collapse and failure of all agencies here in using the law and rules which have been provided. So under Consumer Protection Act, we are also going to take up these cases. All the agencies will be issued notice and they will have to appear. Because one thing we have come to know very clearly, after 8 years of going on, coming, inspection, even today in the toilets, what you can see there is no proper agreement of managing those toilets by the Sulabh International. They cannot be verbal. It has to be clear. He has to keep soap. He has to keep water. He has to do cleaning. The toilet also is a mess. GTDC toilets also. Every time there is inspection, they just open it. They show something functioning. Gone. So this cannot work. And secondly, outside that administrative complex, you can see total misuse of the property. And that is why we have asked color-coded maps to be provided to direct SDM so that appropriate action will be taken. And we will follow it up. पळय कॉलेरा जो आउटब्रेक आसा तो बेसिकली ते जशें म्हाका हेल्थ ऑफिशलान सांगला तो कॉन्टेक्टाचेर स्प्रेड जाता आनी कंटेमिनेशन ऑफ वॉटर बेसिकली अनहायजेनीक कंडिशनाक लागून तो स्प्रेड जाता.
सो तो कंटेन करपाक बेजीक फेसिलिटीज म्हणजे हँड वॉशिंग कळ्ळें न्ही, गरम उकळिल्लें उदक पिवप आनी खंयचे भायले कंटेमिनेशन उदक बी थंय न पिता काळजी घेवप अत्यंत गरजेची आसा. आनी वॉट एवर स्क्रिनींग प्रोसेस जो आसा ती हेल्थ ऑफिशियल तेंचे चालू आसा डे विल हय. आतां आमकां मोबोरूय सिमिलर एक इन्स्पेक्शन करपाचें आसा, सो वी वील प्रोसीड. Personal hygiene, where they need to wash their hands before eating any food and after using the washroom. So that is what they've been told. That is very, very important. Hand hygiene and personal hygiene. जे बोटी असतात त्याच्या खातीर हे जाता No, the diarrhea part is not because of abandoned boat. हांगा गेल्यार तुका रिपोर्ट सारको मेळटलो मेडिकल बॉम्बेला आनी आमगे Because of personal hygiene. So any bad patient all being sent to South Goa district. They are coming very bad. सप्टेंबराचे 14 मडगांवचो आमदार दिगंबर कामत आणि काँग्रेसाचे 7 आमदार बीजेपीन गेलेले. 2022 वर्सा सप्टेंबराचे 26 दिगंबर कामताच्या बोर्डिंग पासाचेर आदारून तो दिल्ली बीजेपीच्या फुडाऱ्यांक भेटूंक वेता तो कोबरांच्या माध्यमांनी उजवाडा हाडलोले. त्या वेळार ताणें कोबऱ्या माध्यमांच्या मनशाक कसो अपमान केलोलो ह्या सगल्याचो काँग्रेस पक्षाच्या सावयो कुतीनून उगडास केलो. पक्ष बदललेल्या आमदारांची निंदा करूंक त्या दिसा ते आतां काळो कुडको बांदतेले. कामतान पक्ष बदलतोच पार्लमेंटाच्या एलिसावांक बीजेपीच्या मतांक बरोच मार बसलो म्हूण कुतीनून सांगले. तो हांगा येवन ताणें मिडियाक सामकें हें केल्लें, इन्सल्ट केल्ल्या भशेन जालें की तुमी कित्याक शाबतात, आपणाक आनी कसलोच हें ना, बिजनस ना, फक्त पॉलिटिक्स आसा म्हूण असली हें करून तेणी सामकें मिडियाक हें केल्लें. मिडिया फाल्स उलयता. जेन्ना मिडिया स्वत उलयताले ते तो फाल्स म्हूण दाखोवपाक सोदतालो. हें 6 सप्टेंबर. सो त्या खातीर आजचो दीस आमी चूज केल्लो आसा. आज सांगपा म्हळ्यार आमकां कॉन्फिडन्स आसा की आमी मडगांव कितें तरी हें करून दाखयतले म्हणून, कित्याक ऑलरेडी आमी दाखोवन दिल्ले आसा ड्युरींग पार्लमेंट इलेक्शनाक. कशें भाशेन आमी डे 1 साकून आमी उलयता आशिल्ले की आमी लीड रिड्यूस करतात म्हणून, आनी ते आमी करून दाखयले, ड्रास्टिकली रिड्यूस करून दाखयले. इवन पोलिंग डे आसा ताका इतली कॉन्फिडन्स आशिल्ली की आपणाक 5,000 10,000 इतली अनावन्स करता तो लास्टाक कित्याक हाडलें तें पळयात. आज ताका भिरांत आसा म्हण सांगपा म्हळ्यार आमकां मॉडल मारगांव हें टी शर्टाचेर दिश्टी पडटा. आतां लास्ट 3 इलेक्शन केले तेणी मॉडल मारगांव ह्या बॅनराचेर, पूण आज पासून लोकांक मॉडल मारगांव म्हणटा दिश्टीच पडनाशिल्लें, कित्याक मडगांवची स्थिती वायट जायत वयताली. प्रेझेंट एमएलएची मडगांव एमएलएची ही तागेली फटींगपणां आनी डुप्लिकेटपणां सगळ्यांक कळिल्ली आसात. प्रत्येक जण कंटाळिल्लो आसा. प्रत्येकाच्या घरादारांक आनी वाठारांत ताजी इंटरफियरन्स आसता. तो खंयच्याच डिपार्टमेंटान कोणाकूच आपल्याली कागाळ सोडोवपाक दिना. ताका सगळ्यांक ताणें सगळ्यांक आपल्याले गुलाम करून दवरल्या. सगळे वरिश्ठ अधिकारी ताचे खास नातेवाईक जाल्यात. हालीं तर हे चडूच जाल्ले दिश्टी पडटा. जशें हालींच सगळ्या लोकांनी पार्टी पळय नासतना एक बरो लोकां खातीर वावुरपी म्हणपाक कॅप्टन विरियाटो दक्षिण गोंयचो खासदार म्हूण इलेक्ट करून समाधान मेळयलां आनी दाखोवन दिलां की आमी हें अशें करूं शकतात. चडशे फावटी गोंय हें उदरगतीक पावलेलें राज्य मानतात, पूण गोंयांतले कितलेच भाग काडूखाना आसात. शुक्रारा दीस गाणेशाचे चवथीचे आदल्या दिसा अंसुलेम गांवच्या लोकांचे खुशालकायेक शीम मेळ नासली. 25 वर्सां उपरांत ताच्या रस्त्याक लायट घालोली. चवथी पयलीं उजवाडाची बॅट फावो जाली देखून गांवचो लोक चडूच उमेदीन बोल्लोलो. हो गांव पोरये मतदारसंघांतल्या बिरोंडा पंचायतीकाल आसलेल्या 5 रुपाली प्रदीप गांवकाराच्या वॉर्डाकाल येता. हाजे फाटीक लागून तिणी एकदां कशें तरी करून ती चवथीच्या म्हाजी सुद्दां आतां तेवटेन लायटी घातल्या सगळ्याक, पूण हांवें अजून पेटोवंक ना. पूण तिणी म्हाका इतलो बिजी आसा हांव तें सांगचेलें ना. हाचेर तुमचे पळय भाशण येतलें तें, तरी सुद्दां तिणी आपोवन हाडून तें आयज हांगासर तुमकां लायट पेटोवन दिली. तेकाय देव बरें करून तुमचेंय हांव धन्यवाद म्हणटा. कितलीं वर्सां तुमी आमच्या वांगडा रावन हें सगळें आयचो जो उजवड आसा तो ह्या गांवांत रातचो सदांच पडटलो आनी असोच उजवड आसून तुमी सगळे एकत्र येवन हें जें बिरोंडा पंचायत क्षेत्रांतलें काम कसलें अडी अडचणी डेव्हलपमेंट आसा तें करुया आनी एकत्र येवन जी कितें तुमची कामां आसतली, अडचणी आसतल्यो, लायटी संबंदी, पाणया संबंदी, रस्त्या संबंदी त्यो चालूच आसतल्यो पळय. ते सरकारचे म्हणजे तुमी ज्यो गोष्टी वाडटा तशें डेव्हलपमेंट करचो पडटा आनी ते आमी
तो करताय बी म्हणजे कमी खंय पडटा एक एकदां फाटी पडटा कमी जाता पयशांक लागून जायना म्हणजे तेका अडचणी ह्यो निर्माण जाता पण हें चालूच आसतलें आमी आयज एक लायटी पेटयल्यो फाल्यां आनीक फुडें घालच्यो पडटल्यो लोक वस्ती आनी फुडें वयतली म्हणटकीर थंय ना हांगा आसा थंय अशें चलतलें पण एक आमी एकत्र येवन आमचे गांव आमी सांबाळ्ळे आमची पंचायती सांबाळ्ळे. आज आमकां कशी जाली तरी 25-30 वर्सां जाली हांगासर आमकां लायट बाकी लायट आसली पूण सद्या ही आमकां रस्त्याची लायट नसली ती आयज आमचे रुपाले गांवकार तेंच्या हस्ते आमकां तेंच्या लाबून दिले तशें लायट डिपार्टमेंटाचें अभिनंदन तशें तेंचें बी अभिनंदन सरपंचाचें अभिनंदन कित्याक आमच्या सारक्या लोकांक कांय खबर नासलेल्या लोकांक उपलब्ध करून दिले. जे ह्या दिसांनी पावसांनी खांब्यारी वर चडप म्हणल्यार एक ही मोठी गोष्ट तेंच्यांनी वर चडोवन जे आपल्या जिवाची परवानगी न करता तेंच्यांनी वर चडोवन जे कामां केलां तशेंच आमच्या लोकांची जी खांब्याची लायटी घालून दिला तेंच्या मनासून स्वागत म्हणटा. तशा गेले 24 वर्सां जाली आतां आमच्या वाड्याचेर पळयता आमचे वाडी इतले पंच जाले सरपंच सगळे जावन गेले कोणीच अशें काम करना की आमचो 5वो पंच आमचो आतां जे रुपाली गांवकर जे आहे भाभी आसा तें जे आपले मनासून जे काम केलां न्हू तिका हांव सॅल्यूट करता मनासून. ओडिशा FC आड चवटाचो खेळ करून FC गोवा पंगडान भाऊसाहेब बांदोडकर मेमोरियल ट्रॉफीचे दुसरे फावटी ओस्तादपण सोडले. आख्खो 90 मिनटाचो खेळ 3-3 गोलांनी बादाबाद जालोलो पूण पेनाल्टी खेळा उदेशी FC गोवान ओडिशा FC आड 104 गोलांनी जैत सोडले. ह्या टोर्नामेंटान पयलीच फावटी देशा भायल्या 2 क्लबांनी भाग घेतलो पूण FC गोवा आनी FC ओडिशान तांकां हारोवन शॉर्टाच्या खेळांत प्रवेश केलोलो. My best wishes and best of luck for the Odisha FC for the next time. So next time definitely you will play better and you will win the trophy. My best wishes for you also. सगळ्यांच्या बायकांना गोवा आणि फुटबॉल सगळ्या बायकांना हे माहिती खूप प्रिय आसा हे माहिती आम्हाला खातीर सरकारान बी आपल्या खातीर खूप करता आणि आमी पळयता की फुटबॉल एसोसिएशन कितेंय एसोसिएशन करता ते मोठ्या प्रमाणात करतात. फुटबॉल गोवा फुटबॉल कॉर्पोरेशन आम्ही सुद्धा ग्राउंड लेवलाचेर फुटबॉल प्लेयर तयार करपाचे आमी आपले भुरगे म्हणजे जेंट्स आनी लेडीज ह्या दोगांय जाणांच्यो टिमी तयार करच्यो विलेज पंचायत लेवल ह्यो टिमी खेळयता. त्या खातीर इन फ्युचर अशा पद्दतीन फुटबॉल एसोसिएशन तांच्यांनी इनिशिएटीव घेवचे आनी तांचे टुर्नामेंट ऑर्गनायज करचे. आयच्या कोबरापुत्रान इतलेंच. हेराल्ड TV कोबरापुत्र आयकोलें देखून तुमकां देव बरें करूं. अदीक खबरां खातीर उपकार करून आमकां फेसबुकार आनी ट्विटराचेर फॉलो करात.